मोगो पक्षा तर्फे सगळ्यांक येवकार दिता, पत्रकारांकूय येवकार दिता। आज मोगो पक्षाची केंद्रीय समितीची बैठक आज आमी हांगा घेतली आनी खुबशे विशय मोगो पक्षाचे लोकां पर्यंत पावोवपाचे आशिल्ले। फाटल्या विधानसभे नंतर आमी हार्डली एनी मिटींग घेतिल्ल्यो, पूण आमी परत एकदां मोगो पक्षाच्यो समिती मिटिंगो आमी चालू केल्या। म्हाका दिसता ह्या म्हयन्यान आमच्यो 3 जाल्यो आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आहा मोगो पक्ष गेली कितलींश्या वर्सां आपलें अस्तित्व गोंयांत टिकोवन आसा आनी सातत्यान विधानसभेत हें अस्तित्व मोगो पक्षान दवरलां एकाच चिन्हाचेर। आज केंद्रीय समिती मुद्दाम हांगा आयल्या काय पयर नरेश सावळ एक राजिनामो दिलो अकस्मात, तो राजिनामो आमी एक्सेप्ट केला। दुसरें, मोगो पक्षाचे केंद्रीय समिती हेचो सगळ्यांचो टर्म सोंपिल्लो आसा 2021 ते 2023 2031 पर्यंत सोंपिल्लो, 31 डिसेंबर 2023 पर्यंत सगळे समिती सोंपिल्ले आसा। आज आमी मतदारसंघ समिती म्हणून आसता मोगो पक्षाच्यो त्यो सगळ्यो आमी बरखास्त केल्या आनी नरेश सावळ हो वर्किंग कमिटीचो एक प्रेसिडेंट आशिल्लो, तो राजिनामो दिल्यार ती समिती आमी बरखास्त केल्या आनी सगळे अधिकार आज केंद्रीय समिती कडेन आमी दवरल्या। सगळ्या मेंबरांक आमच्या इलेक्टेड मेंबर्स ZP आसूं, सरपंच आसूं, कावन्सिलर आसूं, ते आमचे बरोबर ह्या केंद्रीय समिती बरोबर आसतले। आज आमी लोकसभेची निवडणूक लागीं आयल्या आनी लोकसभेची निवडणूक आमी आज सरकारांत भाजपा बरोबर आसा तेन्ना आमी डिसिजन घेतिल्लें आसा की लोकसभेक भाजपा बरोबर वचपाचें। ते जो कॅन्डिडेट नॉर्थ आनी सावथाक दिता त्याचे बरोबर मोगो पक्षाचे सगळे कार्यकर्ते, वोटर्स आनी पदाधिकारी आसतले। तशेंच आमचे पंतप्रधान मंगळारा सावथ गोवा घेतात तेन्ना मोगो पक्षाच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक आमी थंय त्या मिटींग एटेंड करची अशें आव्हान करता। हांव सगळ्या मोगो पक्षाच्या कार्यकर्त्यांक किंवा मेंबरांक सांगूं सोदतां की पब्लिकांक जेन्ना आमी उलयता तेन्ना शिस्तीत उलोवचें, बेशिस्त खोपोवन घेवचें ना आनी मोगो पक्ष कारवाई करपाक फाटीं सरचो ना। मोगो पक्षाक खूब हादशे लागिल्ले आसा, फाटल्या फावटी 2 आमदार गेले, अशें वता, खूब जाणचे वता, पूण मोगो पक्षा कडेन आजून जवळ जवळ 12 ते 13% मतदार जे आसा ते मोगो पक्षा कडेन आसा आनी मोगो पक्ष आजून सातत्यान वावरत आसा। काम जरी थंड मंद गतीन चल्लेलें आसा तेन्ना फुडचो जो फुडार आसा मोगो पक्षाचो तो आमी येत्या 5-6 म्हयन्यांत परत एकदां सगळ्यो समिती स्थापन करून आमचो कार्यक्रम हे फुडें व्हरतले आनी युती आसल्या कारणान भाजपा आनी मोगो हांचे भितर न लडटा गोंयांत बरो विकास जावचो, बरें सगळ्यांक फुडें व्हरपा खातीर गोंयच्या लोकांक हे दोगूय जाण मेळून ठरयतले। तेन्ना
मगो पक्षाच्या खंयच्याय सदस्याक सांगूंक सोदता की त्यांनी शिस्तीत रावचें, कोणी आसूं, आनी ओगीच पब्लिकली टिका करची न्ही कोणाचेरूच, आनी कितेंय जरी तांच्यो तक्रारी आसत कोणाच्योय जाल्यार त्यो तक्रारी केंद्रीय समिती कडेन मांडच्यो हें मुद्दाम सांगपाक। आनी आमची जी नवी केंद्रीय समिती आसा आनी बाकीच्यो ज्यो समिती आसा आमच्यो मतदारसंघात आसा, वर्किंग कमिटी, खुबश्यो समिती आसा आमच्यो, त्यो बरखास्त केले, त्यो आमी ह्या 6 म्हयन्यांत परत एकदां नव्यो काडून फुडें वचपाचो कार्यक्रम आमी दवरला। इलेक्शनाच्या पयलीं लोकसभेच्या इलेक्शनाच्या पयलीं समिती जातले तो उपरांत जावपाक उपरांत आतां लोकसभाचे इलेक्शनाक सगळे बिजी आसतले, त्या खातीर एक 4-6 म्हयन्यांत आमी ह्यो सगळ्यो समिती आमी करून फुडें वतले। आतां जेन्ना BJP वांगडा टायप आसा तुमचे आनी तुमी आतां कॅन्डिडेट दवरपाचें ना म्हटल्यार BJPचे जो कॅन्डिडेट आसा लोकसभेक ताका सपोर्ट करतले म्हटल्यार, आनी अशें आसतना तुमी समिती बरखास्त केल्यो जर समिती बरखास्त टर्म सोंपलो समितीचो, ते आमी रोखड्योच जानेवारी करताले, फेब्रुवारी मार्चाक करताले, ते करपाक आमकां मेळना। अशें वेळार रॉंग सिग्नल वचचें ना की तुमी समिती बरखास्त केली, आतां कार्यकर्तो ना, बरखास्त जाल्यो त्यो ऑटोमॅटीक न्ही ऑटोमॅटीक जाल्यो, पण इलेक्शनाच्या पयलीं जर तुमी जर ना ते लोक ते सगळे आसात आमचे बरोबर, पण कायद्याच्या आमच्या कॉन्स्टिट्युशना प्रमाणे त्यो आमकां दवरपाक मेळना। आमचें कॉन्स्टिट्युशन खूब मोठें आसा। तुमी म्हणटा 12 ते 13% जो मतदार आसा तो अजुनी, पण तातूंतल्यान नवो जनरेशनांतलो कितलो आसा भितूंतल्यान जो वोटर जो आसा पळय, जो जाणटेले जे आसा ते अजुनी शिव सोडून मारूंक ना तांणी, असो अजुनी आसा मतदार, पण नव्या जनरेशना खातीर तुमी कांय प्रयत्न केले दिसनात? आमी केल्या, यूथ कमिटी आसा आमची, कोण आसा? महिला समिती आहा फोंड्या, वाटिकान आनी टीम आसा, महिला समिती आमच्यो आसा। फक्त तांकां आतां एक्टिवनेस हाडूंक जाय, ते एक्टीव करपाचो आमचें कार्य हें मे म्हयन्याच्यान चालू जातलें। म्हणजे आतां लोकसभेच्या निमित्तान आमी सगळ्यांक मेळून आमचें हें सगळें तेंचे पर्यंत पावयतले की समिती नासल्यार सुद्दां फुडें कशें वचपाचें हें आमी सगळें तांकां सांगतले। आता चडशे गोंयांत पळयात नॅशनल पार्टीज आसा ते चडशे प्रॉमिनंट आसा, लायक काँग्रेस म्हणा, BJP म्हणा, आनी खंयचे पॉलिटिकल पार्टीज आसता नॅशनल, ते चडसो आपलो म्हणल्यार चडसो आपल्या आयडियोलॉजीचो बीन चडसो हे आसता, इन्फ्लुएन्स दवरता। रिजनल पार्टीज जशे आसा मगो पक्ष बीन, तेंचे रिजनल पार्टीजांक मजबूत करपा लागून कितें अशें प्रामुख्यान कितें स्टेप्स तुमी घेवपा आसा गोंयांत म्हणटा ते पेडणे जावं? मगो पक्ष खूब जुनो पक्ष, अजून सातत्यान एकाच चिन्हान गेली 60-70 वर्सां आसा, 60-65 वर्सां तरी आसा। सो आमचो दबदबो प्रत्येक कडेन आसा, फक्त युती आसल्या कारणान कितें युती आसल्या कारणान आमी संयम पाळून आसा। खूब फावटी आमी इंडिपेंडंट गेले, केन्ना केन्ना मदीं युती करून गेल्या, पण इंडिपेंडंट ज्या ज्या वेळार गेल्या त्या वेळार पळयलां फुडल्या फावट इंडिपेंडंट उरले अजून थोडे ना, ते युतीचे सरकार आसा, युती जाल्ली आसा, तेन्ना फुडलो विचार आज करूं ना, म्हाज्या नंतर आनी कोण येवं शकता तो विचार करूं शकता। BJP वांगडा फाटल्या वर्सा तुमी फाटल्या फावटीची युती तुटली, दुसऱ्या वांगडा तुमी युती केली, ताचो तुमकां नुकसान जालें म्हणटा तुमी, ताचे काय ना? आमचे पळय कॅन्डिडेट पडले 100 आनी 150 मतांनी पडले, 4 कॅन्डिडेट। आतां नुकसान काय फायदो हें आमी कशें पळोवं? म्हणजे आमचें बी वर्चस्व थंय आसा, पेडणे म्हण, बिचोली म्हण, रिवळ म्हण, फोंडा म्हण, हांगा सगळे कडेन आमचे हे काही वोटांनी पडल्या। पेडणे, बिचोली, रिवळ आनी फोंडा हे 4
काय मतांनी काही नव्हतं. आणि दीपक बाब तुम्ही रिजनल पार्टी आता नवीन एक रिजनल पार्टीला तुमकां कॉम्पिटिशन दिता आनी त्या म्हणटा MG काय आता वालोर उठोवना गोंयची पार्टी आमची पार्टी म्हणटा. MG आसा आनी MG उरतली. कितें हें हांव तुका सांगूंक शकता. MG पार्टी आतां आयले कितले गेले कितले पार्टी तुमकां खबर आसा. MG पार्टी ही कोणूच मर्ज करूं शकना अशें तिचें कॉन्स्टिट्यूशन आसा. एक खंयचोय कार्यकर्तो मेंबर ती फुडें घेवन वचूं शकता. आतां MG पार्टी 1979 मर्ज जाल्ली. शशिकला काकोडकर 79 न्ही हय मर्ज जाल्ली. बाबांगो मर्ज जाली ती पार्टी काँग्रेसी. आनी मागीर आमचे बाब रमाकांत खरप आनी बाबूसो गांवकार हांणी कोर्टांत लढाई करून ती परत तिचें अस्तित्व गोंयांत हाडलें. पूण चिन्ह उरलें. आतां म्हाका सांगा बाब खलपान तें हाडलें पूण खलप थंय उरलें ना. अशें पार्टी जायत गेलां कारण नॅशनल पार्टी खूब मोठे मोठे आमिशे दाखयता न्ही. ताका सगळे जाण भुलता. खलप जर परत येता म्हटल्यार घेवंक सोदतात तुमी. तो विचार आज ना आमचे कडेन. पूण ताका आतां काँग्रेसीची तिकीट मेळटा आमी कशें विचार करता. पूण पळोवंक गेल्यार आतां आरजीचो वोट शेअर म्हणटा तो तुमच्याकून चड आसा. इट्स अ रियल पोटेन्शियल. ना ना तुका कळटलें न्ही आमचो शेअर 12-13% आहा. हें आमी प्रूव करूं शकता. आनी आमचे 15-16 मतदारसंघात सगळे आसा. आतां पळय बिचोलीच आमची जवळ जवळ 3000 मतां आसा. तो जरी सोडून गेले कोणी जाल्यार 3,000-3,500 मतां ही बिचोली आमची आसा. बिचोली मांद्रे पेडणे कितें सर एक अवेरनस जाता गोवन्स अगेन्स्ट EVM म्हणून आनी बाकीच्या गोवन्स अगेन्स्ट EVM म्हणून एक अवेरनस जाता आनी बाकीच्या स्टेटींनी जाता EVMाचेर. तेजेर तुमचे विचार कितें तुमचे थॉट कितें आहा? आतां EVMाचेर आमी कशें उलोवया. कर्नाटकांत काँग्रेस आयली तेन्ना EVM नाका इशू नाशिल्लो. ना हांव एक विचारता झारखंडाक आयली तेन्ना EVM इशू नाशिल्लो. मागीर तेलंगणा आयली हैदराबादाक तेन्ना EVM इशू नाशिल्लो. आनी आज परत एकदां परत येता म्हणल्यार तो इशू हें कितें राजकारण हेचेरूय विचार जावपाक जाय. दिल्ली EVMान जालें तेन्ना इशू नाशिल्लो. पंजाबाक EVMान जालें तेन्ना इशू नाशिल्लो. आतांच तो इशू कित्याक असो एक प्रश्न येता न्ही. सगळेच कडेन जर एकच जाल्लें जाल्यार तो इशू आसा असो दिसतालो न्ही. पक्ष मर्जर तो विषय आयलो म्हणटा तुमी फाटल्या फावटी सभापतीन जेन्ना निर्णय दितना की MG सोडून जे 3 आमदार गेले ते पक्षच ताणें मर्ज केलो. ते करूं शकना अशें ताणें म्हटल्यार सभापतीन म्हटल्यार पक्ष मर्ज जालो म्हणून. आमकां तरी इलेक्शन कमिशन लेटर दिलें न्ही इट कॅनॉट बी मर्ज म्हणून. आमचें स्वतंत्र अस्तित्व आसा हें आमकां लेटर आनी ते चॅलेंजूय केलें. आमी जिखले न्ही. सुप्रीम कोर्टान वचना म्हणटा तुमी. ना आमी हांगाच जिखले हांगाच कोर्टान. तेंचे सगळें म्हणणें भायर उडयलें. कितें आमी जिखले. तुमी खंयच्या कोर्टान जिखले? कोर्टान तर तांच्या फावरान दिला जजमेंट. कोणी आमदारांच्या हे कुटीर आमदार आसा पळय ना केन्ना दिलें दिवना केन्नाच दिवना. ना तितल्यान डिस्क्वॉलिफाय जावपाचें न्ही. कोण दिवसा सर करूंकूच ना न्ही तेणें. हय इलेक्शन जावन गेलें मागीर रिजल्ट दिलो न्ही. तेच म्हणटा तुमकां. ते अजून पेंडींग आहा. काल काय पयलीं रिजल्ट पळयलो आमी तो. आणि दीपक बाब तुमचे जे सक्सेसर असतात मिनिस्टर गोविंद गावडे त्यांचे सरकारा भितर भ्रष्टाचाराचे आरोप जातात ह्या बद्दल तुमचे कितें म्हणणें आसा? ती जबाबदारी सरकाराची. मुख्यमंत्री आनी जे सरकारांत कोण आहा तांणी तें पळोवपाचें. तेतूंत नको पक्षाचो कांय हें ना. पुढे वांटो ना. अलायन्स पार्टनर अलायन्स पार्टनर म्हणून आमी काय उलोवया ती काळजी घेतली आनी आज पेपरार आयला मुख्यमंत्री हेणे तनावडे यांचो आनी हो आसा आनी आमी ते पळयता म्हणून. कितें आसलें तें कायदेशीर जातलेंच न्ही. तात्पर्य तो विशय आमचो न्ही. आनी प्रश्न आशिल्लो मगो पक्ष आतां तुमी म्हणटा खूब जुनो पक्ष बरे म्हणजे खंदे एकदम खडपाक अशें हांगासर पॉलिटिशियन्स घडले. तुमी सुद्दां सिजन पॉलिटिशियन्स आसा. पण सद्याच्या कांय काळान एक गेल्या एक 5-7 वर्सां भितर असो एक ट्रेंड येयला की जे कोण एक्टिविस्ट समाज कार्यकर्ते म्हणटा
ते खंय तरी पयलीं सामाजीक कार्यकर्ते चळवळीन खंयच्या तरी घुसता आनी मागीर ते रोखडेच खंयच्या तरी पॉलिटिकल पार्टीन दिसता ते कळ्ळें. सो असले जे कोण हे आसा म्हणजे लोकांचो पॉप्युलॅरिटी घेवन मागीर थंय खंय राजकारणांत उपयोग करता तसल्या लोकांचे कडेन मगो पक्षाचे म्हणजे कितें कॉम्पिटिशन जावं तांकां तुमी कशे दृश्टीन पळयता ही गजाल. पण आमकां ते लागना. आमचे जे कार्यकर्ते आसा प्रत्येक मतदारसंघात आनी वोटर आसा कितें तूं आतां फोंडा घे, तूं शिरोडा घे, तूं प्रियोर घे, तूं मडकय घे, तूं सावर्डे घे, हे केन्नाच खंयचे वचचें ना. कितें थोडे वता इलेक्शना दिसांनी आमचो उमेदवार ना जालें म्हणून ते थंय वता, ते तेंचें डिसिशन आसता. पूण 2024 नंतर मोगो पक्षाची एक दिशा जी आसा ती ठरतली. तुमचे कडेन कार्यकर्ते आसात, वोटर आसात, पण कॅन्डिडेट ना. ना आसा कॅन्डिडेट ना कित्याक बरे बरे कॅन्डिडेट आसा, कांयच नाका. मोगो पक्षाक कोणी तिकीट दिता आनी घेतलो रोखडोच अशें मनीस आहा. आणि एक लास्ट क्वेश्चन आसलो पॉलिटिकल रिजर्वेशना बद्दल मोगो पक्षाची कित्याक कितें पॉलिटिकल रिजर्वेशन गेस्ट रिजर्वेशन जे कितें आसा तें दिवचें तांकां. आमी स्पश्ट ते कितले दीस जाले म्हणटा हे रिजर्वेशन आसा. आतां जें जनगणना जी येतली तेच्या प्रमाणे तें मेळटलें आनी दिवचें तांकां. मोगो पक्षाची ठाम भुमिका आसा दिवचें. पूण मोगो पक्षाचे जे दुसऱ्या पक्षाक वचून आरोप करता त्याचे आमी खंडन करता. एमजीचे आरोप जाता हेचे पयलीं तुमी उत्तर दिलां ताचें. हय. तुमी एक परत तोच प्रश्न विचारलो तुमकां की तुमी ढवळीकर बंधू आनीच एमजी पक्ष हायजॅक करून घेतला आनी तो वाडोवपाक दिना तुमी आनी कोणाक दिना. तो पार्टी हो आतां बहुजन समाजाचो पक्ष उरूं ना, हो पर्सनल पक्ष जाला. कोण आसा ते पळय सगळे बहुजन समाजाचे आसा काय कोण आहा ते असो आरोप जो जाता पळय तुमचे हातूंतल्यान म्हणजे पयर नरेश सावळ सुद्दां वचना असोच ताणें आरोप केल्लो. हाचेर कितें उत्तर? नरेश सावळाचे आरोप हे बिनबुडीचे, कांय तथ्य ना. तो पयलीं काँग्रेसी आशिल्लो, मागीर इंडिपेंडंट गेलो, मागीर तो एमजीत आयलो, आतां फुडें आनी खंय तरी वतलो. आपल्या फायद्या खातीर दुसऱ्याचेर कितपत टिका करप हें तें आनी ठरोवपाचें. आनी तो एका ह्या मोठ्या समितीचो अध्यक्ष आशिल्लो. वर्किंग कमिटी म्हणजे 70 जाणांची समिती आसा. प्रत्येक मतदारसंघातले 2-3 लोक ह्या समितीत आसात. वर्किंग कमिटी कार्यकारिणी समिती. अकस्मात तो नामोदीन गेलो मागीर खंय तरी ताका बरो फुडार आसतलो म्हणून गेलो. आमी ताका शुभेच्छा दिल्या. पूण मोगो पक्ष निमित्त अशें मोगो पक्षाक खूब आयले आनी गेले. खूब जाणांनी मोगो पक्ष सोंपोवपाचो सातत्यान प्रयत्न केलो. आमी आज 6 फावटी तरी कोर्टाक गेले, 6 फावटी आमी जिखले. ढवळीकराचो पक्ष म्हणटा कित्याक आमी तटस्थ आसा. आमी पक्षाक बदनाम करपाक दिना, पक्ष लुटूकूय दिना, म्हणून हे आरोप जाता. तुमच्या आमदाराक मंत्री केला आणि ताका जे पोर्टफोलिओ दिल्यात पळय ताजेर तुमी खूश आसात की तूं आनी वेगळे खूश पोर्टफोलिओ? जावपाचो प्रश्न ना. दिलें मंत्रीपद न दिलें, काम करपा समाजाचें मेळप, बाकीच्या बारीक बारीक लोकांचें काम करपा मेळप हें मोठें. आज आमी ना पण आमी काम करता, खंयच ना. आमकां कितें सगळ्यांच सरकारा कडल्यान मेळटलें आनी आमी सरकाराचें तुमकां दितले किंवा काम करता अशें ना. काम समाजान कशेंय करूं येता. ती करपाची इच्छा शक्ती जाय. कारण एकदां पडलो म्हणून दुसऱ्याचेर आरोप करून घरा गेलो ना दुसरे कडेन गेलो. तो स्वार्थी म्हणून वता न्ही. थँक्यू सर.